कितें आसा आयज तुमी पळयता गोंयभरान व्हडले व्हडले मेगा प्रोजेक्ट हे चालूच आसा आनी तशेंच आमच्या सानंद्री मतदारसंघात बांबोलीम गांवांत व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येता। हांगा आमच्या सानंद्री मतदारसंघात सारकें उदक ना, तशेंच गोंयच्या कितलेशे कोणशांनी उदक सारकें मेळना आनी असोच एक प्रोजेक्ट जो आसा तो बांबोळी विलेजीन मेगा कंस्ट्रक्शन जो जाला विदाउट एनवायरमेंट क्लियरन्स, तो म्हणजे वर्ल्ड वायड रिसोर्स एंड एंटरटेनमेंट प्रायवेट लिमिटेडचो एक मेगा प्रोजेक्ट। ताका FAR जे आसा ते स्पेशल FAR दिल्ले आसा ह्या DCP डिपार्टमेंटान। मोर दॅन 299 FAR आसा तेजो। हरशी नॉर्मल जो FAR आसा तो 80 FAR आसा ह्या कुर्का बांबोली विलेज पंचायतीन, पूण हो FAR तांकां वाडोवन दिला। तशेंच जो टोटल एरिया आसा तो मोर दॅन 20,000 स्क्वेअर मिटर बिल्डअप एरिया आसा आनी जेन्ना मोर दॅन 20,000 स्क्वेअर मिटर बिल्डअप म्हणल्यार 39,000 स्क्वेअर मिटर बिल्डअप एरिया ह्या प्रोजेक्टाचे आसा तेन्ना तांकां एनवायरमेंट क्लियरन्साची गरज आसा। आनी एनवायरमेंट क्लियरन्स जेन्ना म्हणटा तेन्ना जो प्रोजेक्ट प्रोपोनंट आसा तेंच्यांनी एनवायरमेंट क्लियरन्साक फायल घातलेली, पण तेंची फायल होल्डर आसा आनी तांकां एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान तेंचो सगळो जो हे आसा रिपोर्ट्स आसा सायट इन्स्पेक्शन करून तेंच्यांनी येवन पळयले आनी तेंची कितली इनलिगलिटी जाल्ल्यो चालू आसा कित्याक ते ऑलरेडी विदाउट एनवायरमेंट क्लियरन्स खूब डेप्थ गेल्ले आसा। जे एक्विफायर आसा जे उदकाची झरी आसा ते झरी पासून तेंच्यांनी ब्लॉक केल्या, तेंचेर पंचर करपाक तेंच्यांनी जे लोखंडाच्यो सरयो आसा त्यो यूज केल्ल्यो आसा आनी कन्स्ट्रक्शन जेन्ना तांकां स्टॉप करपाक लायले हे स्टॉप म्हणून तांकां ऑलरेडी डिपार्टमेंटान सांगलेलें आसा, पूण तरी पूण तें काम आसा तें कंटिन्युअसली चालू आसा। आमी तेज्या नंतर जो TCP डिपार्टमेंट आसा तेंच्या थ्रू इन्स्पेक्शन मागलें, तें इन्स्पेक्शन अर्देकुटे सोडून जो TCPचो डिपार्टमेंटाचो ऑफिसर आसलो तो अर्देकुटे सोडून गेलो। मागीर आमी TCP डिपार्टमेंटाच्या भायर गेले, आमकां TCP डिपार्टमेंटान एंट्री पासून दिवन आमकां भायरूच दवरिले आनी अशे जे डिपार्टमेंट जे आसा जावं रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट जो कलेक्टर आसा तेंच्यांनी एक्शन घेवपाक जाय, कित्याक अशें इनलिगल जे काम चल्लां आनी हांगा फ्लायिंग स्क्वॉडाची नांवां नंबर्स जे आउट केल्ले आसा हे नांवा पुरती उरलेले आसा। हो सरकार टोटल फेल जाल्लो आसा आनी हो BJP सरकार फक्त ह्या बिल्डर लॉबींग ह्या दिल्लीकारांक ह्या मेगा कन्स्ट्रक्शन हाडपाक लागून पूर्णपणे सपोर्ट करता आनी गोंयची म्हटल्यार आमची माय जी आसा ती माय काबार करपाचो हो षडयंत्र आसा आनी तेकाच लागून हो आमचो कॅन्डल लायट पिसफूल प्रोटेस्ट आयज आमी ह्या बांबोलीम गांवांत करता आनी ह्या सरकाराक दाखोवपाक लागून आनी लोकांक म्हटल्यार गोंयभरांतल्या लोकांक हांव एक आव्हान करता, एक रिक्वेस्ट करता की अशें समज जालें नाल्यार गोंय उरपाचें ना, गोंयकार उरपाचें ना आनी गोंयची जी माती आसा ती उरपाची ना। कित्याक प्रत्येक कडेन हांगा आतां तुमी पळयता कितलेशे तो एक प्रोजेक्ट जाला, तशेंच बाकीचे कितलेशे प्रोजेक्ट आसा ते नो डेव्हलपमेंट स्लोपाचेर दिल्ले आसा विदाउट प्रॉपर रोड। ह्या हॉटेलांची जे स्ट्रक्चर आसा ते मोडपाक कोण रेडी ना। सो हेजोच विरोध करपाक लागून गोंयकारांचो आवाज आनी बांबोळेकारांचो कुर्का बांबोली विलेजीचो जो आवाज आसा तो फुडें पावपाक आमी हांगा हो प्रोटेस्ट करता आनी निशेध करता ह्या BJP सरकाराचो जो मोस्ट खराब सरकार आसा। कित्याक एवरी नाव एंड देन आमी ट्राय केले सगळे डिपार्टमेंटान वचपाचे आनी आयज हांवें जो चीफ सेक्रेटरी ऑफ गोवा आसा तेका पासून हांवें कॉल करून सांगलें की बाबा अशें चल्लां तुमच्या सरकारान, तुमचो सरकार कसो चल्ला, हांव करप्शनाचो सरकार हे तेका विचारलें आनी तेका प्रश्न केलो की अशें समज डिपार्टमेंट चलता, तुमचो डिपार्टमेंट लोकलांक सपोर्ट करपाक सोडून हेंकां सपोर्ट करता, हो जो कायदो आसा हो कायदो फक्त मोठ्या लोकांक आसा, जो बारीक लोकांक आसा कित्याक बारीक जेन्ना लोक आसा जो कॉमन लोक आसा तांकां तुमी एक्शन घेता, मात ह्या व्हडले व्हडले बिल्डर लॉबी ह्या हॉटेल लॉबी जे आसा ह्या कसिनो लॉबी आसा तांकां तुमी कांयच एक्शन घेयना, तांकां बिंदास काम करूंक दिता। आयज पासून हांवें वचून सायडीर पळयल्यार ते काम चालू आसा कंटिन्युअसली, रात दीस काम चालू आसा, कॉन्क्रीट स्ट्रक्चरिंग चालू आसा। आतां पासून गेल्यार तुमकां काम थंय दिसून येतलें, थंय कितलेशे बाउन्सर घातलेले आसा आनी हें काम चालू दवरता। तो हेजो निशेध मारपाक लागून हो पिसफूल कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट आयज दवरिल्लो आसा। आतां आमी हांगांतल्यान सगळे चलत सकयल वयतले, स्पॉटार वयतले आनी स्पॉटार सगळे म्हणजे लोकलांचे पासून तुमी डेमॉन्स्ट्रेशन आमचें कितें आसा आनी कित्याक लागून जाय। उदक मेळना, आतांच म्हाका लोकल सांगपाक लागले आमकां आतांच उदक मेळना, ऑलरेडी थंय पायपलायन तांकां दिल्ली आसा। ही पायपलायन कशी दिल्या PWD? अरे सगळे डिपार्टमेंट हांकां फितूरपणान करता आनी फितूरपणान ही कामां करून दाखयता आनी जेन्ना आमी उलोवपाक वयता तेन्ना आमकां थंय उलोवपाक पासून भितर एंट्री दिना, पब्लीक रिप्रेझेंटेटिव्ह जो आसा तांकां एंट्री पासून भितर दिना। सो ही परिस्थिती आयज गोंयांत जाल्ली आसा। हांगा डिक्टेटरशीप जो सालाजार रूल आमी म्हणटा हो सालाजार रूल हांगा दिसून येता, कित्याक डिक्टेटरशीप चल्ल्या, तांकां मातूय पडलेलें ना की बाबा गोंयकार कित्याक तळमळटा, आयज उदक सारकें मेळना। कितलेच जाण आयज सकाळच्यान म्हाका फोन येता उदक ना उदक ना उदक ना म्हणून। हांगा सगळे उदक डायवर्ट करता, खंयच्यान डायवर्ट करता, आमी रात दीस सोदचें पडटा खंय उदक डायवर्ट केला, खंयच्या प्रोजेक्टाक उदक दिल्लें आसा तें आनी भितरले भितर उदक जेन्ना थंय ट्रान्सफर केलें डायवर्ट केलें हांगा लोकांक उदक मेळना। ते म्हणटा बारीक उदक येता बारीक उदक येता आनी जेन्ना आमी टाकी पळयता टाकयेर उदक आसता
म्हटल्यार हे कशें आसा की सिस्टमॅटिकली गोंयकारांक काबार करपाचें आनी गांव सोडून वचपाचो हो षडयंत्र चालू आसा। आनी दुसरो जो CRZ व्हायलेशन करून हांगा एक कन्स्ट्रक्शन करताले, रिटेनिंग वॉल कन्स्ट्रक्शन करताले, तेजोय आमी विरोध करता। कित्याक आमी ऑलरेडी ताका स्टॉप ऑर्डर येयल्लो आसा आनी तेंच्यान काम स्टॉप केल्लें आसा, पण हो हे जें काम आसा हें कंटिन्युअसली चालू आसा। तुमी सकयल गेल्यार तुमकां दिसतलें।